किती होती मार्केट मार्केट आम्ही हांगा सकयल आनी फ्रुट्सां खातीर दवरला सो एकाच कडेन सगळें करून जातलें आज मार्केट टोटली रेडी आसा म्हणजे बारीक बारीक जे पॉइंट आसा मागीर परते मार्केट मार्केट सो आमी खंयचे सेंट्रल ग्रुप म्युनिसिपालिटी सेंट्रल ग्रुप आनी कोण सोशल ऑर्गनायजेशन जाता तांकां आमी रेंटाक नाल्यार कित्याकूय सोशल कॉजूय दिवपाक एक विषय आसलो की जे नुस्तेकार आहात जे कितें थोडे होलसेला खातीर बोवाळ चालू हेचे बद्दल कशें म्हणजे म्हाका दिसता चेअरपर्सनान ताजें इंट्रॅक्शन घेवंक जाय आनी तेन्नाच सांगिल्लें की हे सगळें जे होलसेल ते बंद जावपाक म्हणजे तांचो बिजनस जायना म्हणून त्या कारवाई करून ताच्या चेअरपर्सनान तांचे सगळ्यांचे बंदूय केल्या आनी तांणीय सगळ्यांक कॉपरेट केल्या आमी तांकां सांगता तुमी जमता जाल्यार खंय तरी भायर 1-2 किलोमिटर भायर वचून सपोज बिजनस करपाक जाल्यार तुमी पळोवचो म्हणून नुस्तेकार आमची जी हांगा ट्रेडिशनल नुस्तेकार आसतात जी बाजारांत बसतात तांकां त्रास जावपाक ना तांकां बिजनसाक इफेक्ट जावपाक ना कित्याक ती सकाळ ते सांज पर्यंत नुस्त्याचोच बिजनस करूच आयिल्ली आसा आनी तांकां खंयच त्रास जावचो न्ही ताचे खातीर चेअरपर्सनांनी एक्शन घेवन तांचे ते सगळें बंद केल्या तरी पूण एक दोन कोण तरी चालू करतात तांकांय बंद करपाचें आमी थारायलां आनी आमी एक स्टेप फॉरवर्ड वचून सांगलां की चडूच कोण आयकना जाल्यार तांची सिलींग करची होलसेल मार्केट अशें मार्केटान अशें पळोवचें तुका 2 वरां दिवपाचें ट्रान्झॅक्शन न्ही ते एक एक्सरसायज म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक आपूण उलोवपाक शकता आमी कोणाक फोर्स करूंक शकना आमी दोनूय पार्टी हाडून नुस्तेकार ती बसपाक रेडी आसत जाल्यार आमी हाडूंक शकता उलोवन एक सोल्युशन मेळटा पळोवपाक अदरवायज सांगता ते जायते प्रोजेक्ट घेवपाचे ते सगळं फ्री कोणाक कशें हे हो गोवा गव्हर्मेंटाक फर्स्ट तांणी हे आमकां दिलें म्हणून मेळटा पूण आतां हो फीश मार्केट तुमी धरलो पळय हो आमचो ऑनरेबल आयचो गव्हर्नर महामहिम राज्यपाल राजन आर्लेकर भाई हाणें स्टार्ट केल्लो पयलो तेन्ना तो जावपाक पावना कोणाकडेन हाजे पांय ताजे पांय मागीर जे फिलीप मंत्री आसतना ताणेंय प्रयत्न केलो जावना मागीर काल्लू जालो ताणेंय प्रयत्न केलो ताजे कडेन जावना सो लास्टाक खंय तरी हांवें एक एफर्ट घेतलो आनी तो जालो म्हणजे हें न्ही की हांवें सगळें हें घेतलो ताणीय बी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो तांचे कडेन जावना देवाच्या कृपेन म्हजो टायम बरो आशिल्लो म्हणजे ताणें आयकलें आनी भायर सरली सो क्रेडीट काय वता पूण ताजें क्रेडीट सगळें ह्या तिनूय आमदारांनी बी तितलेंच वता ताणी आपलो थोडो तरी वांटो घालो आसतलो न्ही थोडो तरी प्रयत्न केलो आसतलो कितें उलोवणी केल्या सक्सेस जावना सो इट इज अ कंबायंड एफर्ट एटलीस्ट वॉट दीस बरें बाकीचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते टोटली हांवें म्हज्या अंडर केल्ले आसा हो प्रोजेक्ट स्पेशली हांव तिनूय आमदारांचे पसून देव बरें करूं म्हणटा तांणी आपलो एफर्ट घालो आनी खंय तरी वांगोवपाच्या खातीर आज आमी हो हें करूंक शकता केन्ना पर्यंत इन्फॉर्मेशन खरें आमी आनी 10 दिसांनी करपाक केल्लो पूण हांवें थोडे खंय तरी पावस आसा त्यो काडून म्हाका एक मॅक्सिमम 15-20 दिसां भितर बारीक बारीक कितें पळय पावस आसा आमीच पयले परत एकदा सर आमी आमी फायनल म्हणजे तुमकां कितें जावं दीस इज द मार्केट ना इतलो सुंदर मार्केट जाला तुमी पळयता सो थोडे थोडे बारीक बारीक फॉल्स आसा तुमकां एक हांगा म्हणजे देवी दवरपा खातीर बारीक बारीक कॉम्पेल आशिल्ली ते हांगा मार्केटचो एक रूल ताणें हें करून नाशिल्लो सो दे वील स्टार्टींग बाय टुमॉरो बारीक ताचे ड्रेनेज मातशी खंय तरी सारकी नाशिल्ली ते बारीक बारीक ह्यो फायनल हें करपा खातीर फायनल आमी आपयतले मागीर देवी बाय आनी 10 दिसांनी दाजू आनी बाकीचे वास्कोचे जायते प्रोजेक्ट्स प्लॅन ताजेर कशें उलयता असले प्रोजेक्ट्स गोवाचो आसा म्हाका वास्कोच न्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आतां तुमी पयलो की ब्रीज फाल्यां ओपन जाता आमचे मडगांव HGPDAचे मार्केट सर्वीस सेंटर ओपन जाता हे सगळें आनी प्लस आमचे वास्कोचे प्रोजेक्ट ताजे लागून आमचे कडेन व्हडलो आमी ग्रावंड घालता गोंय बी हें सगळें जाता कित्या खातीर डबल इंजीन सरकार म्हणजे सेंट्रलाकूय आमचो मोदी सरकार आसा आनी गव्हर्मेंटान गोंयांनी हे दोनी जेन्ना मेळटा तेन्ना हे सगळे प्रोजेक्ट फास्ट फास्ट जाता
हो बजेट तुमी पळयल्यार खूब सुंदर जाला आनी कल्पना करूंक शकना की हे फीश मार्केट फक्त नुस्तेकारां कडेन ताणें बरो मेंटेन करून दवरचो तशेंच खुबशे प्रोजेक्ट चालू आसा आनी 8 दिसांनी हाजो टेंडर जालो आनी ताचे मनोहर पर्रीकारान जेन्ना केल्ली तो अजून पर्यंत जायनाशिल्लो तांकां एडिशनल फंड दिवन पयलो टेंडर आयलो आनी तेंय काम बेगीन स्टार्ट केलें पॉवर हावसाचें स्टार्ट आसा सगळे प्रोजेक्ट स्टार्ट आसा म्हाका खूब उमेद दिसता की आमचो लूप ब्रिज म्हणजे जो ब्रिज आसा तो सुरवात जाता आनी हे करता आसतना खूब मनोहर पर्रीकाराची याद येता ताणें त्या टायमार ह्या लूप ब्रिजा खातीर खूब प्रयत्न केले तशेंच आदलो आमदार मिलिंद नायक ताणें बी ह्या ब्रिजा खातीर खूब प्रयत्न केले जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो हांव थंय वतालो तेन्ना तांच्यो मिटींग जाता आसतना हांव पळयतालो हेच्या पळयता आनी सगळ्यांचो वांटो आज तो ब्रिज इतलो सुंदर जाला आनी हो ब्रिज म्हाका दिसता कनेक्टिविटी आसा पळय म्हणजे हांव बॅकग्रावंड एक सांगपा खातीर तुका सगळ्यांत पयलीं खबर आशिल्लें आमी येतकूच आमी हांगा कोल पोल्युशन जाता आनी आमचे ट्रक्स हेवी व्हेहिकल्स हातूंतल्यान नाका म्हणून आमी मोहीम स्टार्ट केली आनी ताज्या अंतर्गत आमी हेवी व्हेहिकल्स आमी बंद केले मागीर त्यो नंबर 1 नंबर गेटी कडल्यान म्हाका लागून सिटीन बीच जावन सिटीन कांयच हेवी व्हेहिकल येनाशिल्ले कित्याक हांगा 2-3 एक्सिडंट जाल्ले आसा दिल्ली आसा तुमचो एक प्रेस भावाची बायल एक्सपायर जाल्ली आनी तें आनी परत घडचें न्ही म्हणून आमकां दिसतालें की आमकां तें सिटींतलें नाका आनी त्या खातीर आमी आपुणूच ह्या लूप ब्रिजाची वाट पळयताली हो लूप ब्रिज जो रविंद्र भवना कडेन कनेक्टेड आसा हो 80% ब्रिज आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन वता आनी त्या खातीर म्हाका खूब उमेद जाता की वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी खंय तरी आज कसलेच हेवी व्हेहिकल तरी वता थोड्यो ज्यो वस्तूच्यो आसा त्यो भायल्या भायर एक्झीट रॅम्पा वयल्यान भायर वतल्यो सो ज्यो थोड्यो आशिल्ल्यो म्हणजे वस्तू त्यो ऑटोमॅटीक भायर वतल्यो लूप ब्रिजा वयल्यान डायरेक्ट म्हणजे कोणाक कसलो त्रास ना हायवे वयल्यान तो बर्थ नंबर 9 वतलो सो एज अ MLA ऑफ वास्को म्हाका खूब हांव हॅपी हो इवन हो जो एक्झीट रॅम्प आशिल्लो ताचे खातीर कितलो प्रॉब्लेम आयिल्लो कितलो विरोध जाल्लो आनी हो लोकांनी विरोध करून करून म्हणजे 3-4-5 वर्सां ते अशेंच दवरले पूण आमी हाडले मुखेलमंत्र्या पासून आमी हाडलो ताजो अरेंजमेंट मातसो चेंज केलो आनी चेंज करून आज तो लूप ब्रिज एक्झीट रॅम्प रेडी आसा लूप ब्रिज रेडी आसा फाल्यां नितीन गडकरी आनी सोनोवालजी दोनी आमचो मुखेलमंत्री सदानंद भाई मागीर दामोदर नायक सर आनी श्रीपाद भाऊ ते सगळे येवन ताचें इनॉग्रेशन जातलें आनी सगळे वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल चिखले एकूच एक्झीट आशिल्लो आमकां हांगच्यान आमकां वता आसतना त्रास जाता ते ब्लॉकेजीस जातलो नागरांची हो तिसरो एक्झीट जावन फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जाय जाल्यार आमकां आनी एक एक्झीट डायरेक्ट मडगांव वचपा शकता नाजाल्यार कापां जाय थंय ताका डायरेक्ट करता सो एज अ MLA ऑफ वास्को त्या खातीर खूब बरी गोश्ट त्या खातीर हांव सदांच म्हणटा की डबल इंजिनचें जाता आमचे SGPDAचें मार्केट हाडला वेगळे व्हडले होलसेल मार्केट हे बी सविस्तर जे आमी फस्ट फेज केला आनी हे सगळें जाता केन्ना दोनूय केन्ना जाता मुखेलमंत्र्यान त्या खातीर हे सगळे जे इनवॉल्ड आशिल्ले नितीन गुरिनो सर हो जरा पर्रीकर नाजाल्यार बाकीचे सगळे आमी आमदार हांव आसा संजय आसा खूब आदलोय आमदार मिलिंद आनी खूब कश्ट करून प्रयत्न करून हे हाडला हांव आनी एक गजाल सांगूंक सोदना हो जो ब्रिज ओरिजिनल आसा तो पयलो बायणा बिचा वयल्यान सकयल्यान वतालो आनी तें जतून जाल्लें तो बीच आमचो पार जावपाक पूण ह्या सगळ्या लोकांनी प्रयत्न करून आज तो स्टेटाचेर हाडलो त्या खातीर आमचो बीच वाचलो सो वी शूड थँक ऑल दीज पीपल की ताणें थोडे एक्स्ट्रा पयशे लागले ताका ताजी वेवस्था गोवोरमेंटान केली आनी तो आज स्टेटाचेर आयलो त्या खातीर आज सगळ्या वास्कोकारां खातीर ही एक बरी गजाल एक न्यू इयर्स गिफ्ट आमकां मेळत आसा आनी हें एक गिफ्ट अशें म्हाका दिसता स्टेजीर जे मार्केट जाला इन्स्पेक्शन करपाक बिफोर हँड ओवर करता तेन्ना आमच्या फिशरमॅनाक तांकां खंय त्रास जावपा ना म्हणजे फायनल स्टेजीर आमी इन्स्पेक्शन केलें थोडे 2-3 मातशे जाग्याचेर मातसो प्रॉब्लम आहा तो फाल्यां आमी डिसोडाच्या मनशाक आपयला आनी ताचो आमी सुटाव करतले अशें आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां कित्याक हांगा ती तेजी देवाची सायबिणीक वचपाच्या ते जाग्यार तो आमी हें पळयलां आनी तांकां कशें करपाचें तें लास्ट टायम दाखयलें आमी पूण तें खंय तरी जावंक ना म्हणून तांकां स्पेशल तांच्या तांकां आपयलेलें आमी
म्हणल्यार तुमी जेन्ना हे फीश मार्केट पळयता एक ब्युटिफूल फीश मार्केट हो सारको एक मॉल दिसता पूण हे आतां जी नुस्तें विकतात त्या भयणींचेर आसा हो फीश मार्केट कसो दवरपाचो कित्याक हेतून तुमी नुस्तें विकतली पूण घेवपी जे लोक आसात ते येवपाक जाल्यार बरें क्लीन दवरपाक जाय पूण आमचो प्रयत्न आसता बाबा आमी तांकां खूब सपोर्ट करपाचो बिजनस वायज त्या खातीर आमी जो हॉल आमी वयर बांदला तो आत्तां तुमी आमदाराक सांगले बट तुमी त्या हॉलाचेर तो एक रेवेन्यू जनरेट आमकां हॉल आसा तितून आमी जे पयशे आमी काम म्युन्सिपालिटी करता तेच पयशांनी आमी आतां हेचो कितें आहा ते क्लिनर्स बीन फीश मार्केट आमी दवरतलो अशें आमी चिंतलें जायत्या लोकांकडे आमी उलयतना आयकतात लोकांक सवाय नुस्तें मेळटा पूण हे मार्केट बांदप लोक सवाय मेळटा म्हणून हांगा एकट्याच पळय सवाय बीन आतां तेंचो बिजनस ते हाडा पळय आतां कशें आहा होलसेल आनी हेच्या भितर तुका खूब डिफरंट आहा होलसेलान तुका कितें किलोनी घेता लोक आनी लोकांक ते सवाय मेळटा म्हणून लोक थंय वयतात पूण अशें जावपाक जायना बा आमकांय जाय बा तांकां तेंच्यांनी आतां इतले 25-30 वर्सां ते धंदो करता आनी आमी चेअरपर्सन जाल्यार आतां जाले 1.5 वर्सां दिसता आमी एका रातीन कोणाक सांगून चेंज करपाक जायना पूण आमकां एक कसो बाबा सुटावो जाय सुटावो जर मेळटा जाल्यार दोगांनी धंदो करपाक जाता बट तांकां जर 1 वर ना 2 वर दिले आनी तितून ते तर खूश जाले आनी पिक्चर बघूय खूश जाले जाल्यार आमकां नो प्रॉब्लम ते हांगा येवन धंदो करताले आता जे सध्या जे जाग्यार जे नुस्तेकार दिसता ते म्हणटा की तांकां क्लिनिनेस म्युन्सिपालिटी ना ना हांगाच तेची परिस्थिती येतली ना लास्ट टायम कितें जालें पळय तुजें आसता प्रॉब्लम कसो आहा लास्ट टायम ते तुमी जेन्ना व्हिडियो काडलो तेन्ना 2 दीस आमची गाडी बंद पडली त्या कारणान प्रॉब्लम जालो तेच्या मागीर तुमकां डेट दोन वर्सां तुमी आतां थंय आसा केन्ना तरी प्रॉब्लम जालो आतां तो तुज्या टेम्पररी तो दिल्लो तो सिस्टमॅटीक ना आमी तरी पण लाखांनी पयशे पूण तो करून दिलो कित्याक टेम्पररी बसपाक जाय म्हणून पूण ताका ड्रेनेज बिनेज मातशी प्रॉब्लम आसतलो म्हणून खंय तरी जातलो पूण त्या खातीर हो आतां जो बरो केला हो तेंच्यांनी दवरपाचो आमीच तांकां बरो करून दिलो म्हण ना हो तेंच्यांनी आतां आमी घरान कशें झाडू मारता पुसता बिसता सगळें तेंच्यांनी आपूण बरो दवरलो जाल्यार म्युन्सिपालिटीची गरजूच ना सपोर्ट लास्ट टायम उलयताना म्हणटा सपोर्ट दिवना म्हणून तुमी कितें क्लीन करून आमकां हांगा तोच प्रश्न येता कित्याक 250 जेन्ना तुमी हे घालता तेन्ना 250 लोकांनी सपोर्ट दिवपाक जाय जर सपोर्ट लोकांचो सपोर्ट येयना जाल्यार कसो येयना सोपो हांवें लास्ट टायम पण सांगलें तो सोपो हो आमच्या म्युन्सिपालिटीचो हक्काचो आनी ही बिल्डींग तेंची न्हू ही बिल्डींग म्युन्सिपालिटीची जेन्ना आमकां सोपो मेळना जाल्यार आमकां अधिकार आहा ह्या बिल्डींगेक लॉक मारपाचो कोणाक धंदो करपाचो करून नाल्यार वचून घरा बसोनी आमी पयलीं स्ट्रिक्टली सांगलां तुमी हांगा बसता धंदो करतात जाल्यार तुमी ते पयशे दिवपाकूच जाय गिरीश बाबा फायनली आयज 25 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट खंय तरी चालू जालो एक कितलेशे वर्सां उरलो आनी आयज चालू जालो तुका कशें दिसता सगळ्यो गोश्टी ज्यो आमी सुरू केल्या ते 25-30 वर्साच्योच तुका खंयचीच वस्तू मेळपा 3 वर्सान आमी चालू केल्ली आनी 5 वर्सान बंद पडली तशें जायना ते सगळ्यो जे आमी आतां प्रकल्प जितले घेतल्या ते सगळे 30 वर्साचे भुरगीं जावन गेली पूण खंय तरी वास्को खूब फाटीं उरलें आमी खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमदार फूल फॉलोअप करता आनी हे सगळें घडोवन पावता म्हणून खरेंच ताका देव बरें करूं म्हणटा बरें प्रोजेक्ट आयिल्लो आसा कशें तुमी पळयता इतलो लॉंग पेंडींग प्रोजेक्ट खरेंच बरें दिसता पयरूय आमी अंडरग्रावंड करतना वर्सां उरिल्ले सगळे प्रोजेक्ट आसा ते परते एकदां मार्गाक लागल्या म्हाका दिसता फीश मार्केटाचो ऑलमोस्ट 3 MLA जाले म्हणजे आमचे आर्टीन नालेकर सर जाले ताज्या मागीर इंद्रिया फिलिप सर जाले आनी मागीर कालूस आल्मेदा जाले तिगांकूय ह्या फीश मार्केटान यश मेळुना पूण आमचें नशीब म्हणपाचें आनी आमचे ऑनरेबल MLA आसा तांचो एक बरेपण आसा तांचेर विश्वास दवरून हे नुस्तेकारांनी आमी सुरवातीकूच हात घालो आनी इमिडिएटली तांणी अग्री केलें वेकेट करपाक हांव म्हणटालें खूब विश्वास तांचो कनेक्ट प्रोजेक्ट कित्याक आमी आतां तांच्या बरोबर इतलो तेंप वावुरता आनी त्या विश्वासाक पात्र करून आज 2 वर्सां भितर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर आमी आज हो सुंदरसो प्रकल्प रेडी जाला आनी तुमी मार्केट पळयलां एक अत्यंत सुसज्ज अशें बरें क्लीन फीश मार्केट आज वास्कोकारांक मेळटलें हें मार्केट बऱ्या परिस्थितीन दवरपाचें तांचेरूच आसा आमचो एक म्युन्सिपालिटीच्या वटेन एक रोल आसतलो पूण तांचे मेन जे यूज करतले तांचो आसा सो एज अ कावन्सिलर फॉर सिटी म्हाका खरेंच बरें दिसता अंडरग्रावंड केबलींग हे सगळे जे मेन आसा ते आमी म्हज्या वॉर्डान बाय डिफॉल्ट करता आनी ताच्या खातीर हांव देव बरें करून म्हणटा आमचे आमदार आनी जे बेटर आहा ताजी सरकार म्हणजे कित्याक तांची फॉलोअप हांवें पळयलां कंटिन्युअस प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक कंटिन्युअस म्हणजे सादेपणान जायना सगळें म्हाका हे सगळें आतां फॉलोअप लागता तो सगळो फॉलोअप
कंटिन्युअस फॉलो करून आज आमी सगळे प्रोजेक्ट सिटीनूच न्ही हांव म्हणटा ऑल ओवर वास्को ताच्या खातीर खूब एफर्ट्स घाल्ले आसा आनी अशेंच वास्कोकारांक आमी जाता तितले प्रोजेक्ट घेवन वास्कोक एक नवो लूक दिवपाचो आमचो प्रयत्न